काणकोण गांवडोंगरी हांगा गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली विजय सरदेसाय हांच्या भौशीक बसकेत अचकीत बोवाळ जालो। तेन्ना एका पुलीस अधिकाऱ्यान माचयेर येवन मायक काढलो आनी ताका लागून कार्यावळ थांबोवची पडली। हे घडणुकेन तणाव आनीक वाडलो। गोवा फॉरवर्ड फुडाऱ्यांनी हे घडणुकेचो निषेध करून भाजपा फुडारपणाखाला राज्य सरकाराच्या सुचोवण्याप्रमाण ही कारवाई वेचणुकेच्या काळात विरोधकांचो आवाज दामून उडयला असो आरोप केलो। वेचणूक अधिकारी आणि संबंधित पुलीस निरीक्षकां आड राज्य वेचणूक आयोगाकडेन औपचारिक कागाळ दाखल करतले अशें पक्षान जाहीर केला। पळयात बीजेपीचे कार्यकर्ते आहात आणि एक समजून घेवपाक जाय की बीजेपीच्या निष्ठावान कार्यकर्त्याक काणकोणच्या ह्या राजकारणात बीजेपी कडेन स्थान ना। ताणी फक्त खुर्ची लावपाच्यो आणि खुर्च्यो रातीन काडपाच्यो। श्रीफळ खंय दवरल्याशिवाय आमगे काम जाता? कामाक सुरवात करता आमी। सो श्रीफळ म्हणते आमच्या धर्मातले, आमच्या जीवनातले एक महत्वाचे फळ। हे श्रीफळ आमची निशाणी। तुम्ही आणि काय ह्या सायडीच्यान त्या सायडीच्यान काय पळोवपा ना। ह्या दिसाक काजू गेले, ह्या दिसाक मोळ्ळे गेले, फक्त एकच गोवा फॉरवर्ड ना। आम्ही पण ऍक्शन ट्रान्सफर करतो आम्ही तोंडाक लॉक करून वचना। आम्ही आख्या एक्सपोज करतले, आमची दादागिरी जिरयतले आणि क्रांती काणकोणकार घडोवन जातले असो आमचो आशिर्वाद आसा। तुम्ही बरोबर एक आसूं जाय। म्हाका खात्री आहा की ह्या गांवडोंगरी खोतीगांवच्यान म्हळ्यार चड शेड्यूल्ड कम्युनिटी चड आसा, थंय जर परिस्थिती ही आसा जाल्यार सर्वसामान्य दुसऱ्या लोकांक कितें आसूंक जाय हें आमी विचार करूंक जाय। आनी म्हाका खात्री आहा की जे दुसरे कोण अशें तशें केले ते पसून बरोबर येतले, युती म्हणून ती जातली आनी बीजेपीक आमी घरा धाडटलेच। ज्या मनशांक आमी वयर काडटात ते मनीस पोव वयता, आमचो वचपाचें आनी वचूंक जाता, सगल्यांक राजकारणांत वचूंक जाता, पूण आजून पासून ताका हांव टायम दिता। त्या दिसाक हांवें 4 दीस दिल्ले, आजून पासून विड्रॉवल टायम हांव तेका तुमच्या नांवान ताका उलोवंक मागता, म्हाज्या बरोबर राव आनी तूं वयर सरतलो। नाजाल्यार जशे कितलेच जाण म्हाका सोडून गेल्ले आयज काबार जाले, तुजो तूंय जायना। मिटिंग्यो घेवप लोकशाही निवडणुकी ही मतांच काडून मिटींग बंद करतलो, आनी कितें करतलो, वोट चोरी करतलो अशें करून जायना। जे मुजर लोकशाही आहा ते मुजर इलेक्शन म्हणते मत मानून जाता आनी हे जिल्हा परिषद इलेक्शन ईव्हीएमानूय जायना। ते ईव्हीएमान जायना नांव पडला, एवरी वोट मोदी, तो कोणी मारल्यार कोणी जिखता हे जायना। हांगा शिक्को हा शिक्को आनी आमचे श्रीफळ आहा। प्रशासनान तुका सांगला हिंदू मनशाक श्रीफळ म्हणटे केले आनी हे श्रीफळ म्हणटले नाल म्हणटलो माळा लागता। वो सर्वीस जबाबदारी आसतना हे माळाक तण केले, तो आलेगा माळ तो तण म्हणून उडयले आनी आमी ताका झाड करून स्टेट ट्री म्हणून केली। सो हे इतले करपाक फुडलो पावली कमीचे आनी आज ताका मत घालता। पूण मत मारतना कितें जाता, देव जर आसा तो मत जिरयताच। या बीजेपीच्या सरकारान अयोध्येत श्रीराम मंदिर बांदलें आनी इतको व्हडलो बोवाळ करून ताचे प्राण प्रतिश्ठा केली, ताजे कडेन प्रॉपर्टी वेचाव जाले।
त्या इमेजावर बीजेपी पडली वयते म्हळ्यार जंय राम येता थंय बीजेपी पडटा काळ आला 77 फीट पोर्तुगाई मूर्ती केल्या रामाची म्हाका 100% गॅरंटी आहा की राम राज्य येवपा खातीर बीजेपी हांगाच्यान निर्णय जाताच. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. रस्त्याची दुरुस्ती करपा खातीर बाळी थळाव्यांनी 8 दिसांची मुजत दिल्या. खड्ड्याक लागून रस्त्याची परिस्थिती वायट आसा. ह्या रस्त्यार दर दिसा अपघात जातात. दोनूय आमदार युरी आलेमांव आनी एल्टन डिकोस्टा हे दोगूय विरोधी पक्षांतले आसात. देखून सरकार तांच्या मतदारसंघातल्या रस्त्यांचेर लक्ष दिना. लोक रस्तो कर भरतात, देखून तांकां योग्य रस्ते मेळपाक जाय. 8 दिसां भितर हॉट मिक्सिंगाचें काम सुरू जालें ना जाल्यार लोक रस्त्यार देंवतले. लोकांनी शिटकावणी दिल्या. इन्सिडंट जाला पयर एकलो हांगा पडलो, ताका 15 पोत पडले. तेच्या पयलीं एक मोरपिल्ले गांवची एक बायल पडली. म्हणून हांगा कितें घडलां न्हू, रोडाची दशी जाल्या न्हू, आमचे सगळे MLA खबर आसा, पंच सरपंच सगळ्यांक खबर आहा आनी मिनिस्टराक खबर आहा. पूण कांय ना, मिनिस्टर हांगच्या CM आमगे पर्सनली वयता, तेणे सुद्दां पळयलें पूण तो कांय करना. पूण लोक पडोन जातकीर लोक मरतकीर बरें करपाचें हें म्हाका जाल्यार गव्हर्मेंटाक 100 फावटी हांव म्हागे चालू आसता इंटरव्यू सांगपाचें. हें बरोबर न्हू. आतां पळय इन्सिडंट घडता आयज पर्सनली मागीर कोणा कडेन रिक्वेस्ट मागून आयज माती हाडून घालपाक लायली. कित्याक जर कितें जालें न्हू फाटल्यान बोवाळ घालपाक जायना. हेजेर आमी केलें, आमगे पंचा सरपंचा कोण काय करूच ना. ते म्हणटा ते टेंडर गव्हर्मेंट काडटा, गव्हर्मेंट करतलो. पूण गांवांत कितें बारीक गोश्ट कितें घडटा, एक 5-10 हजारां जाता ती गव्हर्मेंट पंचायतीन करूं जाय, तेंय करना. आतां थोडी इन्सिडंट घडना, 2-3 नंतर पयर एकलो पडला आमचोच मनीस. आतां हो सातवो ते फोंडाऱ्या आनी ते ब्रिजा पोंदार पडत आसता, कोण पळयना काय ना. हें चालू उरता. म्हणून गव्हर्मेंटाक कितें मनीस मरतकीर बरें करपाचें. हेज्या पयलीं बी हांवें सांगलें गोंय बरें करपाक केन्ना गोंयकार काबार जातकीर बरें करपाचें, मरण काय म्हणून हें ते करीत ना. आनी हें पंचायतीन पळोवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान म्हळ्यार सरकारान हें पळोवन तेजेर कितें तरी एक्शन करून जाता तितले बेगीन टेंडर जाल्लो आहा म्हणून आयकलां. पूण तेजेर पॅच मारप ना किंवा रस्तो व्हड करप ना काय ना. हें बेगीन करचें, इतलीच मागणी. बाळडी साकून आमगे केप वयता म्हळ्यार रस्तो सामकोच बाद जाला. तितून केन्ना फोंडारा कोण पडटा आनी कितें कोण खबर ना. पूण आमगे ते ओव्हरब्रीज आहा पळय रेल्वेचो, त्या ओव्हरब्रिजाचेर कमीत कमी 7 एक्सिडंट जाले आनी 2 जाण मेल्ल्यात. तरी आसतना आमचो हो सरकार तेंचेर कांयच उपाय करना. आनी आमचो स्थानीक आमदार आहा पळय हांगा, तो केपेच्यान सदां वयता, तेका दिसना कितें आमी हो रस्तो बाबा सारको करचो म्हणून. कित्याक हो आमी रस्तो पळयलो आसा. आमी ह्या रस्त्यार डेली 5-6 पावटी मारतात. पूण कितली भिरांतेन आमकां गाडी चलोवपाक पडटा तें आमकां खबर आसा. आमचो एक स्थानिकच एक हांगा काल पयर पडलो, तेका 15 पोत पडले. पूण कोण काय घेना. आज तेणी कोण तरी माती घालो हाडून घातले हांगा. कित्याक लागून हें करता अशें. आतां आमदार हांव वयता तांच्यान कळपाक जाय न्हू बाबा हें माती घालपाक जाय म्हणून, कितें डांबर घालपाक जाय म्हणून. मागीर अशें कशें जालें सांग पळया. आतां लोक म्हणटली वाट पळोवपाची ही PWD कितें तरी ते एक्शन घेवपाक जाय न्हू. म्हणजे हो दिगंबर कामत PWD मिनिस्टर आहा, तेजी कानां कोणेन तरी घालपाक जाय बाबा. हो बायडी साकून केपो म्हळ्यार रोड सामको पाड जाल्लो म्हणून. तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव संदेश शिरोडकर. रोडाची अशी दुरुस्ती जाला की सगळ्यांक वयता फोंड. हांव पयर 2-3 केपें वचत आसा हें वयता आसतना हांवूच पडपाचो फोंडार आनी हांव फाटल्यान गाडी येयल्यार आमी वचपाचें दोट मोडून आमचो. तेन्ना हे रस्तो जाय तितल्या बेगीन टायम आनी ना. टायम दिल्यार 8 दीस भितर रस्तो जर जायना जाल्यार आमी रस्त्यार येवन रस्तो कोणाक वचपाक दिवपाना, कोणाक दिवपाना, हें करपाक दिवपाना. हें इतलें लास्ट सांगता. हे PWD मिनिस्टर आहा तेणें बेगीन करचे. हे 8 दिसां भितर रोड करची तयार. कित्याक इतलो पिड्ड्यार जाला सामको पेड केपें गणपती देवळा कडेन सकयल वयता आसतना ते ह्याच देवळा फोंडार आहा. ती एक देवूळ आहा. हांव पयर हांव पडलो तितून, तरी पूण हांव दोनी पांय तेकयल म्हणून हांव चलवा, नाल्यार हांवूय पडपाचो. ते रस्त्यार जर पळयना जाल्यार मागीर हे कोणा पळयता तर हां हे मिनिस्टर कितें करताय.
कांयच आदार जायना जावन आमी केले सामकेच अशेंच हें समजत काय कितें मिनिस्टर हितून लक्ष घालना ताका फक्त कितें जाय इलेक्शनां सगळीं मतां जाय तें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी मुजैफ शेख. राज्यात सध्या जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचे वारे घोळपाक सुरवात जाल्या. वेंचणुकेचो प्रचार नेटान चालू आसा. वेळी आपाचे उमेदवार एजिका फर्नांडीस हिने गांवान आपलो प्रचार सुरू केलो. समर्थकांचो तिका बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. 22nd आमी स्टार्ट केल्ले आनीक आसोलना आख्खो एरिया सो आमकां रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळा आसोलना. मागीर आमी चिरचिनी येयले. चिरचिनी आतां आमगे हिंगाय बीन रिस्पॉन्स म्हाका बरो मेळ्ळा अशें. कस दिसता तुका आज? आय एम सो हॅपी बाय डुईंग दीस कॅम्पेनिंग. कितें लोक कितें विचारता, प्रश्न कितें? लोकांगे प्रॉब्लेम जायत आसताय पूण हांव मुगे हेजेर हांव रेडी आहा आमचे तेंगे जबाबाक उतर दिवपाक. सो ती म्हाका जायत सांगताय पूण हांवें तेंका सांगलां एक दिसा तुमी म्हाका हाडाय आनी मागीर चोयाय मुगे कितें बघ कितें दिसता एज ए सरपंचात तूं काम करता असोळणा पंचायतीक, तर कशें करून तूं हें करतलें? हांव आसोलना एरिया म्हणजे आमगे काम हांव कोता आनी मुगे कामाक कोण कांयच म्हणो वचना कित्याक ती जाणाय हांव सोशल वर्कर. या सो आतां केन्ना म्हणल्यार तुमी हें करतले, कॅम्पेनींग बंद करतले कशें? बंद करतले म्हळ्यार थोडे आमगे व्हडले वॉर्ड ते आमकोन मागीर आमी स्टॉप करतले. कितें कोणी लिडर बी येवपाचो आसा तुमचो बी? आमचो लिडर नॉट एट अजूनसन कोण येयलो ना. ZP जे कॅन्डिडेट पयलीं बसला आमचे इसाका फर्नांडीस, आमी सगळे वॉलंटियर्स आमी ताका सपोर्टाक येयलोले आहाय आनी कॅम्पेनिंग केलां आमी फर्स्ट तेगे एरियाक आसोलना बांदार, मागीर थोडे कांटो वेली ते सगळे आनीक तारी वाडो कोल्या दांडो सगळे आमी कंप्लीट केलां आख्खे आसोलना. आनीक आतां रिमेनींग सायड शिशिनी आज हे एरिया कंप्लीट करताय आमी आनीक लोकांक हांगा बरो हें मेवला सपोर्ट रिस्पॉन्स बरो मेवला. आनी कितें लोकांची कंप्लेन आहाय पडे आमी सगळी नोटबुकाचेर बरोवन दवरलो आहाय. लोक जे पडे इश्यूज आहाय ते रोडाचे उदो वचपाक ना हें आहाय ते फोड्यो हय त्यो क्लीन करपाक आनीक जे इनकम्प्लीट आहाय ते आमी ते कंप्लीट करतले. मोस्टली इनकम्प्लीट आहाय हय ते कंप्लीट करपाक आमी हे पाट ताका आमी प्रॉमीस केला. हय कितें तुमचो लिडर बी कोण केन्ना येवपाचो? Oh, हय लिडर आमगेलो बाब MLA क्रूज तो आमकां येतलो सपोर्टाक येतलो मातशें एका रॅलीक येतलो विजीट करपाक घरांनी. हय तेणें काल आमी प्रॉमीस केलां तुजी बारा येता म्हूण. सो आमी चोयताय ताका तो केदो पावत तोय बिजी आसता हेर कडेन चोवपाक सांजे एरिया आनीक सारजोरा ते एरिया. सो सेंटर लिडर बी तुमगे कोण येवपाचो सेंटरा सगळें? सेंटरासून अजून पासून कांय आयडिया ना आमकां मेळ्ळो ना कोण येवपा आहा तो. तेणें आमकां हें केलें ना डिक्लेअर केलो ना. तुमी रेडी आसात हय आमी इलेक्शनाक? रेडी आहाय सगळी. प्रेजेंट बरी चलता कंपेन सगळे कडेन बरो रिस्पॉन्स आसोलना वेली शिशी सुकाल बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा फूल रिस्पॉन्स. दॅट मिन्स वी एप्रिशिएट आवर पीपल बिकॉज दे सपोर्ट अस. सो आज तुमी मेन फोल्ड हांगा आसात, कशी लोकां फुडें वयता तुमी? लोकां फुडें आमी गेले लोकांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स दिलो. लोक म्हणटा तुमकां कांय बी येना काय. सो हेजे तुमी मुखार वयतले आतां? हय आज मुखार वयतले दांडे वाड्यो कंप्लीट. कितें लोकां कडेन कितें मेसेज दिता तूं लोकांक? लोकांक मेसेज दिल्या तुमगे पड जी काम केलें नाही ते आमकां कोण दाखयतले म्हणून कळना तुका. आमगे हे जिल्हा कॅन्डिडेट. ओके सो तुमी आतां पोरच्यान स्टार्ट केले कडेन आसा? हय 22 स्टार्ट केल्लें. ओके आनीक आतां खंय खंय वचपा आसा तुमी हेजे मुखार? आतां आमी दांडे वाडो 1 दांडे वाडो 2 मागीर जोरीबाट बायडा तुगेले कोड्या वाडो देवसुवा जायत उरल्या एरिया शिशिडीची हाल्या वाडो बी ती आमी कंप्लीट करतली. एलायन्स जालें ना तेजेर कितें आसा? एलायन्स कोण फायद ना त्या रोखडे उडी मारताय मागीर ताका लागून आमी केलो ना एलायन्स उडी मारताय म्हणून. तुमी एलोन वयतले? आमी एलोन वयताय सारकें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी वैष्णवी साळगांवकर.
गोवा बुद्धिबळ असोसिएशनान बुद्धिबळ सर्तीत येवपी येवजण्यो आनी उपक्रमांविशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय म्हायती दिली. ह्या टोर्नामेंटाक लागून भुरग्यांक आनी लोकांक उर्बा मेळटली अशी आस्त तांणी उक्तायली. तशेंच प्रशिक्षक विकसीत करप, प्रशिक्षक कार्यावळींक प्रशिक्षण दिवप हाचेर तांणी भर दिलो. पळयात. The chess in school program is already we have started and it is undergoing for last one and a half year. So we have identified some schools. We have identified third and fourth standard and we are giving some coaching to that classes. We want to have competition among those players so that they can go forward. Now we are, as a side activities also, we had some interaction with the FIDE officials and at Sakling with around 500 to 600 students combined and came under Ravindra Bhavan, and we did it successfully, and FIDE found that it was one of the best side events of any of the tournament worldwide. Okay. And we are already started stipend from AISL. We are performing at the nationals. They are getting stipends. Like under 7 now, Ivan Talis is there, so we will be getting stipend from the AISL. How much? Around 20,000 per month. Okay. And for now, Ethan is getting around 3,20,000 per year. Okay. And Priyank is getting 2,40,000 per year. Actually, now this year we have got many more opportunities now, because we have got a 45 lakhs Sumaramka chess development fund म्हणून आम्ही 40 lakhs for the next 5 years. So that money also, part of it will be used for chess in schools, and we now only 2 schools are coming from each talukas. That is basically like a pilot project. So now these next 2 years we are going to widen this project with more coaching facilities, and Chief Minister has assured us that we can even make it every school chess in Goa. But thing is, we have got some restrictions, like we have to develop our coaching. We cannot just do it overnight. So we are going in the process of developing our coaching, like train the coaches program we are trying to do. So we have already done arbiters coaching last 2 years, senior national arbiter and then FIDE arbiter. So we have developed around 20-25 arbiters now in Goa, which were not there before. Then now this coaching program also we are going to develop, and next 2 years we will try to widen this. Now even yesterday I got a phone call from some sponsors in some villages. Because of this, all these programs, they are also coming forward. They are ready to take one Madhya village, some 7 schools. They are ready to coach, means provide the funds. So this money we can use for that. Secondly, as President has said, there is one more very important aspect. Goa Chess Association is going to give some amount like 2 lakhs to the grandmasters, and international masters also we are giving 1 lakh amount. That is already been declared, but we are waiting for certain funds we have to receive from Sports Authority of Goa. So this money also will come in, and we are going to. So this money also the children are finding it difficult, to go to foreign countries and all that. That also they can utilize for that. वो चेस टुर्नामेंट जावन फायदो म्हणजे कसो जाला की गोंयचे जशे स्पॉन्सर येतले तशे तशे गोंयचे भुरगे वयर सरतले, आनी गोंयचे भुरग्यांक आतां जो इंट्रस्ट दाखयला आतां पर्यंत आमचे कडेन तशे रजिस्टर्ड प्लेयर खूब आसा आनी चडशे खूब रेटेड प्लेयर जाले. हो मोमेंटम फुडें वचत जाल्यार आमकां आमचे आनी भुरगे GM IM आनी ताच्या फुडें मागीर अशे वर्ल्ड टुर्नामेंटाक खेळपाक मेळटले अशें आशा बाळगतात. हो जो स्पॉन्सर्स केला गव्हर्मेंटान हो टुर्नामेंट, त्याच्यामुळे आनी लोकांक आनी आमच्या भुरग्यांक उर्बा मेळटली आनी बरे बरे भुरगे फुडें सरतले, आनी चॅस म्हणटा ते गोंयचें नांव सबंद देशभर आनी वर्ल्ड वायड जातलें अशें हांव आशा बाळगता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.